जगाचा तारणहार तू, या विश्वाचा पालनहार तू, मोदक प्रिय तू, मंगलदाता, भक्तांची कामना पुरविता, महाद्वार या नगरीचा तू, महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत अमुचा विनायका तू, दैवत अमुचा विनायका तू, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, तू आदिश्वर, तू परमेश्वर, तूच ईश्वर, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन. डेकोरेशन म्हणटाना चवथ लागली आहे की 1-2 म्हयने पयलीं आमकां दिसलें की आतां चवथीची तयारी करपा लागपाय. असो 1 म्हयनो आमी पयलीं बसून अशें करया तशें करया युट्यूबार पळोवन फोनाचेर पयलें हें करया तें करया, पूण तें आमगे तकल्याक कांयच येना. मागीर आमी गणपती जेन्ना पळोवपाक गेलीं आनी म्हाज्या मावशे पयलीं पणसाचेर बसलो गणपतीच आवडलो म्हणटरेक आमी एक पणसाचेर बसलो म्हणटरेक अशें चिंतलें की आख्खें रान जें आसा तें ह्या पणसाच्या दिश्टिकोणांतल्यान आख्खें रान हांगा घडोवन हाडया आनी एक झाडा पोंदाक एक तो आनी फाटल्यान एक खडप्पा फातर आनी सकयल एक फातरा पेर हाजेर ताका हाडून बसोवया अशें आमी चिंतलें. आनी एक म्हयनो आसतना आमी काम हेजें सुरू केलें. तर फॅमिलीचो सपोर्ट कसो मेळ्ळो इतलें व्हडलें डेकोरेशन केल्लें आसा तुवें आतां? फॅमिली सपोर्ट आमकां सदांच आसता, केन्ना ना म्हणना आमकां, पुली सर आमी तुजे फाटल्यान आसा. जेन्ना तुवें एक कमी पडटा तेन्ना डेकोरेशना भितर कोणाचो चड आदार जालो तुका करून पळोवपाक? आदार सामको सगळ्याचो 100% आसा. कोणी आमकां कितें म्हणल्यार अशें हें नाका तें नाका अशें आमचें कितें तकलें आसा तें तुमी करा, आमी तुजे फाटल्यान आसा अशें म्हणल्यार भिवू नकोस, मी तुज्या फाटीशी आहे. ह्या वर्सा तुजो 7 दिसाचो गणपती अशें वर्सा वर्स तूं अशें डेकोरेशन करता काय ह्याच वर्सा अशें न्यू कॉन्सेप्ट तुजे तकलें आयलो असो? आमी वर्सान वर्स डेकोरेशन करता. पोरू आमी आख्खें फुलाचें केल्लें डेकोरेशन, दोनी वटेन एक आमी फुलाचें केल्लें आनीक फाटल्यान बी फुलाचो बॅकग्रावंड दाखयल्लो. आनीक हाज्या फुडें बी आमी वर्सान वर्स युनीक डेकोरेशन करता. कित्याक मकर बी हे प्रथा पयलींसान चलत आयिल्ली आसा आनीक एक युनीक अशें डेकोरेशन आमी फुडल्या वर्साक बी करता. सपोर्ट सगळ्यांनी केला. एक आयडिया एक हाडले तशें घालून पयलीं कशें दिसता हें तें आनी मागीर सगळ्या ट्रायल मेथड करून सगळ्याचो हेल्पला वयर पेंटींग करपाक मागीर झाडाची वाले लावपाक सगळ्यांचो बारीक बारीक सपोर्ट आसा सगळ्यांनी केला. आतां तुमची तकल्यान कितें डेकोरेशन वेगवेगळें करपाचें एक चालू आसलें, पूण होच कॉन्सेप्ट कितें येयलो तुमच्या तकल्यान होच करपाचो म्हणून? आमचो मेन गणपती पळोवन तो थीम येयलो की आतां पणसाचेर म्हणटकीर पणसाचें म्हणल्यार भाट रान अशें करून आमची ती गाय बी लायला, सो अशें फूल ती सिनरी येयली भाटाची रानाची तशी सिनरी येयली. सो आमकां ते एक कॉन्सेप्ट येता तशी बारीक बारीक सगळे येयल्या. तशें आमी पक्षी हे ते सगळे एक कॉन्सेप्ट करता म्हणटकीर सगळे बारीक बारीक झाडां पक्षी गाय बी सगळी अशी करून बारीक बारीक कॉन्सेप्ट मागीर तेजे फाटोफाट तकल्यान येयले ते करत रावली. आयज काळान पयला प्लास्टीक वेस्ट खूब जाता आनी लोक मकर बी करता पूण मागीर ते प्लास्टीक सगळे व्हरता आनी उडयता. ताका लागून आमी ट्राय केला की आमी इको फ्रेंडली गणपती किंवा इको फ्रेंडली डेकोरेशन करपाचें. ही बी सगळी नॅचरल झाडां, ही आतां लिवींग झाडां आसा, प्लास्टीक न्ही, ही बी लिवींग आनी हे तणय बी आमी केल्ले, फकत हे बी पेपराचे, सो हेय बी रिन्युवेबल आसा. ताका लागून आमी ट्राय केला की आमी इको फ्रेंडली करून नेचराकूय बी एक सपोर्ट दाखोवचो. हय, लोकांनी अवश्य करचें, कित्याक आमी आमच्या प्लॅनेटाच्या बद्दलूय बी चिंतपाक जाय. आमी गणपती खूब बरे करून साजरे करता पूण मागीर वेस्ट पळोवपाक आमी वचना. ताका लागून आमी पळोवपाक जाय की हे प्लास्टीक आमी खंय ना खंय बॅन करचें. संतू बाब, तुमी आतां तुमच्या भुरग्याक आतां व्हडलें इको फ्रेंडली एक डेकोरेशन केल्लें आसा, तुजो कसो सपोर्ट आसलो ताका? ती जेन्ना गणपती उत्सव लागीं आयलो म्हणटा ती सदांच डेकोरेशन करपाचें अशें म्हणटालीं आनी गेल्या त्या खेपे आमी फुलांचें डेकोरेशन केल्लें. तेन्ना हांवें तांकां एकच मॅसेज दिल्ली
की तुम्ही जे डेकोरेशन करता ते पर्यावरणाचेर म्हणल्यार तितूंतल्यान कोणाक तरी मॅसेज मेळपाक जाय आनी तें डिस्टन्स करून प्लास्टीक हाडून आनी कितें हाडून तें वेस्ट जावपाक जायना तितूंतल्यान मॅसेज वचपाक जाय आनी आमचे सायडीकच जें कितें आसा तितूंतल्यान तें डेकोरेशन जावपा सारकें तुमी प्रयत्न करात आनी म्हाजो तुमकां फुल सपोर्ट आहा फक्त कॉन्सेप्ट हो तुका नेचर प्रोटेक्ट करपा खातीर नाजाल्यार नेचरा बद्दल जें कितें आसा तें हितूंतल्यान सिद्ध जावपाक जाय अशें आमची तांकां हें आसलें डायरेक्शन आसलें फर्स्ट टायम आमी 7 दिसांचो पुजयतात नाजाल्यार आमचो 1.5 दिसांचोच आसतालो आमचो पयलीं गणपती हो ओल्ड घरां आसतालो आनी गेल्या त्या वर्सा साकून आमी आमच्या घरां हाडला पयलीं ओल्ड घरां आमी पुजताले